we have no equivalent to that word hate in Konkani. डिक्शनरी भितर गेलो हांव ट्रान्सलेशना भितर आसा तो डिक्शनरींत गेलो जाल्यार सगळी डिक्शनरी भितर मेळटा तें कितें हेट म्हणजे एक दुस्वास. आतां दुस्वास दुसरो मेळटा तो नसाय. आतां दुस्वास आसूं वा नसाय आसूं हे दोनूय गजाली आर नॉट हेट. इट इज बेजिकली जेलसींतल्यान येता. तिसरें उतर थंय मेळटा तें तिरस्कार. तिरस्कार हें उतर आमचें न्ही. तुम्ही मराठी डिक्शनरी जर वचत जाल्यार मराठी डिक्शनरीक हेट म्हणजे तिरस्कार म्हणून मेळटा. नफरत म्हणून आसा. नफरत हें घडयो फारशींतल्यान वा उर्दूंतल्यान म्हाका दिसता जे हिंदी भितर आपणायला वा हिंदी भितर तो वापरतात तिरस्कारा शिवाय मराठी भितर चडशे वापरनात. पुर्तुगेजांतल्यान खूब उतरां आमी घेतली. पूण पुर्तुगेजी भितर हांव गेलो जाल्यार इंग्लीश टू पुर्तुगेज हेट म्हणून जर ताका वापरलें जाल्यार ताका उजियार म्हणून शब्द वापरतात. ते उतरी केन्नाच हांवें म्हजे हातूंत भितर सोडून दियात आमच्या जाणटेल्यां कडल्यान वा आमच्या म्हणजे आई बाबा कडल्यान जावं वा जाणटेलो तांचे पिळगे कडल्यान वा ताचे पयलींच्या आजयाच्या पिळगे कडल्यान तांचे कडल्यान बी केन्ना उजियार हें उतर केन्ना आयकली ना. We have no equivalent to that word hate in Konkani. But there are other words which are, you can say, I don't say they are synonyms because every word has its own individuality. There is no word of like hate. There is nobody uses hate. That is because it is not in the culture. Finally, language is a major component of culture and vocabulary is a major component of any language. हांव एका कॉलेजीन शिकयतालो आनी त्या कॉलेजीन शिकयता आसतना एक हिंदीचो प्रोफेसर मेळ्ळो म्हाका. ताणें सांगलें की 35 वर्सां सादारण आपूण गोंयांत आसा आनी म्हाका वायट दिसता की ह्या 35 वर्सान आपूण कोंकणी भास शिकूं शकलो ना. हांवें ताका कारण विचारलें आनी बारीक जेन्ना हांव विचार केलो तेन्ना ताणें सांगलें आनी हांवेंनूय तें स्विकारलें. तो म्हणपाक की जेन्ना केन्ना एखादो विद्यार्थी येता वा तुमचे सारकेलो शिक्षक सहकारी येता तेन्ना तो आपणाक फॅसिलिटेट करपा खातीर तो हिंदींतल्यान उलयता. ती मागीर तांबडी निळी कसली हिंदी आसूं आनी हेंच इंग्लिशीच्या बाबतींत घडटा, हेंच हेर भाशेनी घडटा. So mostly I personally feel because that emotion or that sentiment or that something to do with hate is not in our culture. But if I have to write something and I want to use that word, then I would take word from any other language like Marathi or Bangla or Hindi or Kannada, anything. की गोंयकारांच्या स्वभावाचें एक मोठें हें आसा म्हणूं येता, वैशिश्ट आसा की तो स्विकारता खंयचेय गजालीक, तो आपणायता. एखादो कोणूय जर आमच्या गांवांत जर जागा घेवन जर रावता आसत जाल्यार ल्हव आमी ताजे खातीर वेगवेगळे तरेच्यो सोयी किंवा ताका कितें जाय नाका तें पळयता आनी तोवूय बीन आमच्या स्वभावाचें जें उक्तेपण आसा, मेकळेपण आसा तें अनुसरून तो आमच्या भाशा, संस्कृती वा समाज वेवस्था हाजे कडेन एकरूप जाताना दिश्टी पडटा. आजकाल हेट वाडत चल्ल्या. हेटांतल्यान हेट पॉलिटिक्स तयार जाला. हेट्रेड हें जाला. दुसऱ्याक हेट करप हें गोंयकारपण न्ही. खरो नीज गोंयकार जो आसा आनी जर तुमी धरून हांव धरून सगळे जर आमी स्वताक जर नीज गोंयकार म्हणटात जर जाल्यार आमी पयली गजाल करपाक जाय ती म्हणजे मोग. सगळ्याचे मोग म्हणजे माया, मोग, मायपास वेगवेगळी आसतात. मायेचें बंधन, मोगाचें बंधन, तातूंतल्यान मायपास हें उतर तयार जाला. हें गोंयकारपणाचें आनी हें गोंयकारपणाक तें बसना आनी जो हेट करता तो मुहावरेन म्हणटा तो गोंयकारच न्ही आनी तें गोंयकारपणय न्ही. Konkani carried stories of every Goan, across religion, caste, and region. It didn't divide, it brought us closer. Konkani speaks softly, but it carries strength. The strength of acceptance, of culture, of peace. In many languages, you'll find words for anger, pain, and even hate. But in Konkani, there's no word for hate. Not because we didn't need it, because we never lived by it. Konkani isn't just what we speak, it's how we live. It teaches us that the identity isn't built on hate, it's built on love, on roots, and on pride. हांव गोंयकार, मागे ओळख कोंकणी. हांव गोंयकार आनी मागी ओळख कोंकणी.
हा गोयकार आणि माझी ओळख कोकणी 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 कोकणी